एजिकेल 30वो आवेसूर इजिप्ता आड सर्वेस्पराचो दीस। सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता संदेश दी आनी अशें सांग। सर्वेस्पर देव अशें सांगता, हुयेली मार हो दृश्टाचो दीस, कित्याक दीस लागीं पावलो, सर्वेस्पराचो दीस पावत आयलो। कालक्या कुपांचो दीस तो, राष्ट्रांक खास लावपाचो दीस तो। तोरवार इजिप्ताचेर पडटली आनी जिवेशी मारलोली मनशां इजिप्तान दोत्तोरेर पडटली। तेन्ना ताची दौलत उबारून व्हरतले आनी ताच्या बुन्यादीचो नाश करतले। तेन्ना इथिओपियेचो देश तळमळटलो। इथिओपियेचे, लादियेचे आनी लुदाचे, आख्खी अराबियेचे, लिबियेचे भाड्याक घेतलोले सैनीक आनी मोजे लागीं करार केल्ल्या देशांची भुरगीं तांचे बरोबर तोरवारी पडटली। सर्वेस्पर अशें सांगता, इजिप्ताक तेंको दितात ते सगळे देश पडटले, ताच्या बळाचें गर्व कोसळोन शेवटतलें। मिगदोला थावन सिहेने पर्यान तोरवारीन ती मरतली, उलयता तो सर्वेस्पर देव। ओसाड पडलेल्या देशां मदीं सगळ्यांहून अदीक ओसाड पडलेले हे देश जातले आनी घट्टान जाल्ल्या नगरां मदीं सगळ्यांहून व्हड घट्टान जातलें ताच्या नगरांचें। आनी हांव इजिप्ताक उजो लायतलो आनी ताका तेंको दितात त्या सगळ्यांचो नाश जातलो। तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळून येतलें। त्या दिसा हांव म्हज्या निरोप्यांक तारवार धाडटलो आनी ते हुस्क्या विणें जियेतल्या इथिओपियाकारांक भेकडायतले आनी तांचेरूय इजिप्ताक घडलोलें तशें आकांत येतलो। हो दीस पावत आयलो। सर्वेस्पर देव अशें सांगता, बाबिलोनियेच्या राजा नाबुकदनेझराच्या हातांत हांव इजिप्ताच्या लश्करांक नाटाक करतलो। ताका आनी ताच्या लोकांक सगळ्यांहून अदीक क्रूर राष्ट्रांक ह्या देशाची सारकी देसवाट करूंक हांव हाडटलो। इजिप्ताचेर झूज करूंक ते आपल्यो तोरवारी भायर काडटले आनी आख्खो देश मारलोल्यांच्या प्रेतांनी भरतले। सगळ्यो नदी सुकयतलो आनी देश खोट्या मनशांक विकतलो। पोरक्या लोकांच्या हातांत हांव आख्ख्या देशाचें आनी तातूंत आसा त्या सगळ्यांचें घट्टान करतलो। हांव सर्वेस्पर हें सांगून दवरतां। सर्वेस्पर देव अशें सांगता, मेन्फिसांतल्यो हळशिकण्यो मुर्ती हांव नाटाक करतलो आनी ताच्या कुड्या देवां काडून उडयतलो। इजिप्ताक फुडारी आनीक आसचो ना। आख्ख्या इजिप्ताच्या देशांत हांव भिरांत घालतलो। पात्राचो हांव एक ओसाड गांव करतलो। जोनाक उजो लायतलो आनी ताबेसाक म्हजें शिक्षेचें फर्मोण लायतलो। सिनाचेर इजिप्ताच्या भुरिंजाचेर म्हजो क्रोध वारयतलो। तेबेसाच्यो उरपोंजी हांव नाटाक करतलो। इजिप्ताकूय उजो लायतलो। सिनाक थरथरे येतले। तेबेसाची कोटां मोडटलो आनी नगर सारकेंच बुडयतलो। इलियोपोलीस आनी बुबास्तीस नगरांतले तरणाटे झुजांत मरतले आनी नगरांतल्या हेर लोकांक कैदी करून परदेसान व्हरतले। इजिप्ताचें बळ हांव मोडून उडयतलो। तेन्ना आपूण बोलीस म्हूण वडवीक दाखयता ती सोंपतली। तेन्ना
ताफानेस नगराचेर दिसाचो सगळोच काळूक पडटलो. आख्ख्या इजिप्ताचेर एक कूप विस्तारतलें आनी ताचो सगळो लोक कैदी जावन परदेसांत पावतलो. असली शिक्षा हांवूच इजिप्ताक लायतलो आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळोन येतलें. 11व्या वर्सा पयल्या म्हयन्याच्या 7व्या दिसा सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता फारावाचो इजिप्ताच्या राजाचो हांवें बावळो मोडलो. पळय, तोरवार धरूंक ताका नव्यान बळ मेळचें म्हूण कोणेच ताचेर मलम पेट्टी करून तो बांदूंक ना. देखून सर्वेस्पर देव अशें सांगता, पळय, फारावाचेर इजिप्ताच्या राजाचेर हांव विरोध आसां. ताचे दोनूय बावळे हांव मोडटलो. धड आसा तो आनी मोडलेलो आसा तो, आनी अशी तोरवार ताच्या हातांतली सोकला पडटली. इजिप्ताच्या लोकांक हांव राष्ट्रां मदें शिंपडायतलो आनी वेगवेगळ्या देशां मदें तांकां दुस्पाटायतलो. बाबिलोनियेच्या राजाचे बावळे हांव घोट करतलो. म्हजी तोरवार ताच्या हातांत घालतलो. फारावाचे बावळे हांव मोडून उडयतलो आनी दुस्मान ताचे मुखार पावतलो तेन्ना एका मरतल्या मनशा भाशेन तो पिरंगतलो. बाबिलोनियेच्या राजाचे बावळे हांव घोट करतलो आनी फारावाचे बावळे घोलघोलतले आनी बाबिलोनियेच्या राजाच्या हातांत हांव म्हजी तोरवार घालतलो. तेन्ना आनी तो ती इजिप्ताचेर आड उबारतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळोन येतलें आनी इजिप्तकारांक हांव वेगवेगळ्या देशांनी दुस्पाटायतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळोन येतलें. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.